Alleluia, Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, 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 Krista jai jai. Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. सर्वेस पो तुमचे सभे असो तुमचे सवे असो सांजुआ परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वरी 1 वळ 19 तावन 29 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 1 and verses 19 to 28. स्नान दाता जुआवन केल्ली साक्ष कोण तूं म्हूण विचारूंक जुदेवांनी जेरुजलेमांतावन याजकांक आनी लेवितांक धाडलेल्या वेळार जुआवन दिल्ली साक्ष ही हांव क्रिस्त न्हय म्हूण ताणें कितेंच लिपय नासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें. तूं कोण तर एलिया म्हूण तांणी ताका सवाल केले. न्हय म्हणालो तो. ताणें परत्यान विचारलें तूं एक प्रवादी. ताणें जाप दिली हांव न्हय. ते म्हणाले तर तूं कोण म्हूण आमकां सांग. आमकां धाडलेल्यांक आमी फाटीं जाप व्हरूंक आसा. तुजे विशयान तूं कितें म्हणटाय. जुआवन तांकां इजाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा म्हणून अरण्यांत बोब मारतल्याचो ताळो हांव. धाडलेल्या मदें थोडे पारिजमाच्या पंगडांतले आसले. तांणी जुआंक अशें सवाल केलें तूं क्रिस्त न्हय एलियाय न्हय प्रवादी न्हय म्हणटाय. कशें तर तूं स्नान दिताय. जुआवन तांकां जाप दिली हांव स्नान दितां उदकान. पूण तुमचे मदें आसा एकलो जाका तुमी वळखनात. तो म्हजे उपरांत येता तरी पूण ताच्या वानाचे खट सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय. हें बेतानियांत योर्दानाचे पेले तडीर जुआंव स्नान दिवन आसलेले कडेन घडलें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता सोम्याची वाट नीट करा म्हणून अरण्यांत बोब मारतलो ताळो हांव. 2 दिसां पयलें एका भावान म्हाका फोन केलो आनी आदल्या हप्त्यांत 3 दिसांक आराधना वेळार अर्दो घंटो आराधना जाल्ल्या उपरांत अर्दो घंटो सगळ्यांच्या सर गरजां खातीर भलायके खातीर हांगासर आमी मागणें चलोवन व्हेल्लें. आनी तें ताणें पळोवन आयकून ताणें म्हाका फोन केलो. भोव बरें लागलें फादर. सगळ्यांच्या गरजां खातीर तुमी मागतना पिड्यासां खातीर मागतना न्ही की भोव बरें लागलें. एका भावान म्हाका फोन करून विचारलें ओ कित्याक असो बोब मारता गी म्हणून. ताका कोणी विचारलें ओ कित्याक असो बोब मारता गी म्हणून. आनी तुमी आदल्या शेनवाराची शिकोवण आयकली. एकवट बापा पुता पवित्र आत्म्या सवें एकवट आत्मीक कुटुंबाच्या सर भाव भयण्या सवें आनी एकवट संवसारीक कुटुंबा सवें. आनी ती शिकोवन आयकल्या उपरांत हांव हांगा तावन भितर गेलो आनी एका भावान म्हळें आज जाल्यार तुजो ताळो गणगणीत आसलो. आज जाल्यार तूं गरजालोय. मात्र न्ही आज जाल्यार पयलींचे बरी उलयलोय म्हणून. 12 वर्सां पयलें तुमी ती शिकोवन आयकल्या जावं पुरो. 12 जाणांनी म्हाका विचारलें आसा पयलींच्या बरी कित्याक तुमी गरजानात फादर म्हणून.
पयलींच्या बरी कित्याक तुमी धर हालयना गी म्हणून सांगलें आतां प्रायज जाली न्ही म्हणून. भाव भयणीनो तें कुशालाक म्हणलें हांवें, साबार जाणांक तशें उलयतना आयकोंक नाका. साबार जाणांक अशें उलयचें गी, बाबा बये बंगारा पुता पुतुला राजा ते ल्हाना भुरग्यांक. पयलींच्या रितीन मंदिरांत हांवें तुमकां सांगिल्लें, म्हजो सांगाती पाद्र्याप आनी हांव एकाच वर्सा वट जाल्ली. तो म्हजे वनी काल 20 वर्सांक ओड 20 दिसांक ओड. पूण सांगाता शिकलें हांव, सांगाता वट मेळिल्ली फादर क्रिस्तराज जेम्स म्हणून. तो देवाचें उतार दितना लोकांनी म्हणचें आसलें, बरें करून बाम घेता, विक्स घेता, नाजाल्यार टायगर बाम घेता आनी बरें करून पुसता म्हणून. कशें करता? बरें करून आंगार पुसता म्हणून. तुमी पळय बरें करून क्रीम कान घेवन पुसतात तशें. पूण एक क्लास जालो ताचे सगळे कुटुंबा सांगात येतालो, झेवियर क्रॉस म्हणलो. तो रेतेरेन जेजूक वळखल्ल्या घडये येतावन सुक्का नासतना हर एक हप्त्या हप्त्यांत येवन सगळो दीसभर कावन्सिलींग दितालो. प्रायवंत ताणें म्हणचें आसलें, फादर क्रिस्तराज तुमकां मसाज करता, फादर जेरी तुमकां इंजेक्शन दिता म्हणून. तें इंजेक्शन गरजेचें. कित्याक आज आमी आयकता आयच्या शुभ वर्तमानांत देवाचें उतार त्या प्रमाणे दितल्याक, गरजन गरजन दितल्याक, भियेन आसतना दितल्याक, मात्र न्ही अरण्यांत रावन बोब मारून दितल्याक. आयकुया आयच्या शुभ वर्तमानांत जो असो शुभ वर्तमान आनी आवास्वर 1 आनी वळ 19 पर्यंत. स्नानदातर जुआवन केल्ली साक्स, कोण तूं म्हूण विचारूंक जुदेवानी जेरुसलेमांत थावन ही दिवची साक्स. आज तरी आमी सारकें जाणां जावया. तुवें या हांवें कोणेय दी जाय जाल्ली साक्स जुआ बाप्तिस्तान दिल्ल्या साक्षे बरी आसा. कोणाक मुखार दोन तो उलयता, कोणाक उंच बांद तो उलयता, कोणाक महिमा दिवन तो उलयता. न्ही खंयच्या सेवाकाक, न्ही संवसारी मनशाक. वयर कितें बरयलां? स्नानदातर जुआवन केल्ली साक्स. स्नानदातर जुआवन केल्ली साक्स या दिल्ली साक्स. कितें म्हणून? कोण तूं म्हणून विचारूंक जुदेवानी जेरुसलेमांत थावन याजकांक आनी लेवीतांक धाडिल्ल्या वेळार जुआवन दिल्ली साक्स ही, हांव क्रिस्त न्हय. पयल्या सावन सांगलें हांव क्रिस्त न्हय, हांव तुमचो सोमी न्हय, हांव तुमचो सोडवणदार न्हय, हांव तुमचो वैज न्हय, हांव तुमचो तारोक न्हय. आज कशे मनीस पटवून पडल्यात पळय. आज जायतीं संवसारांत पटवून पडल्यात. उडोले भावान उल्लेख केलो, कुडीची भलायकी जोड दितल्याक. ह्या कुडीच्या भलायके खातीर, ह्या कुडीच्या गरजां खातीर कोण मागतात आनी पळय संवसारी गरजो दितात, ह्या संवसारी रितीन कितें गरज आसा तें जोड दितात. तांचे जशें लोक धांवता. पूण केदोळ पर्यंत, कितलो काळ पर्यंत कार्य जालें, वयज मेलो, मागीर वयजाची गरज ना. तशें जावंक नजो. तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आशिल्ल्यांक तशें जावंक नजो. देखून फाटल्या हप्त्यांत तुमी पळयत 3 दीस हांगा हॉलांत मुक्काल आमच्या एक दीस पाठीमुसार लोक आसले वय मू जालें, कार्य जालें, वयज मेलो. भाव भयणीनो, खरेंच तुका म्हाका आमकां जेजूची वळख जाल्या तर जुआ बाप्तिस्ता बरी आमी केन्नाय साक्ष दिवंक, ह्या जेजूक साक्ष जावन जिवंक आमी तयार आसा. हांव क्रिस्त न्हय म्हणालो तो. आतां जुआवन जावन हर एक क्रिस्तांव म्हणल्यान हर एक कडल्यान शिकायचे, हर एका सांतांनी म्हणाचें हेंच हांव क्रिस्त न्हय, हर एका सांतीन म्हणा जेन्स कितें हांव क्रिस्त
मोरी येणी मुनाचे येन्स कितें हांव क्रिस्त आं केदो व्हडलो आत्मीक वडील जावन दी हें संस्थेचो वडील जावन दी ताणें मुनाजे हांव क्रिस्त त्या दाळ मात लोकांक कळटा क्रिस्त कोण त्या दाळ मात लोकांक करता तरी कोण क्रिस्त कोण सोमी कोण सोडवणदार कोण देखून इस्वार्थ अशी परगट जाल्यार मात्र भाव भयण बेगीन जेजूची वळख सगळ्यांकीच जातली आज जेजूक वळखूंक फाटल्या क्रिस्मसा दीस न्हय संवसारांत जायते घडलां आमच्या भारतांत जाल्ली घडितान तुमकां कळीत आसा तें असलें क्रिस्मस डेकोरेशन काडन रस्त्यार उडयलां सांताक्लॉजाक ओडन सकला घालन तांणी पिठो पिठो केला मात्र न्ही इगर्जे मुखार वचून तांणी तांच्या धर्माचें कितें गायनां आनी भजनां केल्यांत आनी तीं दिसनातल्या भुरग्यांक तांकां सांगात हाडन जेजूच्या नांवान तांकां कितें दिवंक करतना तांकांय दोसलां मात्र मारलां कश्टिलां हाका कारण त्या अनभवाटी अक्रिस्तांव भाव न्ही हाका कारण हांव आनी तूं आमी एकल्यान एका पास्टराक वचून ताका ताच्या खांद्यार हात घालन सांग सांग म्हाका पिलातान विचारलेलें सांग म्हाका तुजो क्रिस्त कसो जल्माल्लो तितून बऱ्या पावल्यात कित्याक तांकांच क्रिस्ताची वळख जावना ह्या कोणा बरी जुआंव बाप्तिस्ता बरी तांकांच क्रिस्ताची वळख जावना आज अशी जाप दी जे तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यानी हांव क्रिस्त न्ही त्याच जुआन पयलें कितें म्हणा आवस्वारी 1 आनी वट 7 न्हू ऐका जुआंव सुवांजेला आवस्वारी 1 वट 7 न्हू देवान धाडलेलो एक मनीस आसलो देवान ताका धाडलेलो देवान ताका विंचलेलो ताचें नांव जुआंव जुआंव बाप्तिस्त हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो साक्ष दिवंक आयिल्लो आपणा मरिफात सोमेस्त आनी सतमनशाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो तूं आनी हांव आमी आसा त्या उजवाडाक साक्ष दिवंक सताक साक्ष दिवंक मोगाक साक्ष दिवंक त्या सोम्याक साक्ष दिवंक त्या खऱ्या निजा देवाक साक्ष दिवंक आज उरलें पळय गरजेचें न्ही हें गरजेचें उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून तो आयिल्लो उजवाड तो न्हय आसलो वळ्यांनी कशें बरयलां उजवाड तो न्हय सत तो न्हय मोग तो न्हय कुरपा तो न्हय उजवाड तो न्हय सभा जाणांनी आमी कोणें साक्ष दिचे तांकांच उजवाड म्हणून तांकांच सत म्हणून तांकांच सोमी म्हणून तांकांच सोडवणदार म्हणून घट्ट धर रावल्या हांगासल्या तुका म्हाका आमकां अशें जावंक नस उजवाड तो न्हय आसलो उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयिल्लो हर एका मनशाक आतां एका तुका म्हाका मनीस जाले हर एकल्याक क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम सिख बुद्ध जैन कोणी ते आसूं दीत हर एकल्याक उजवाड येतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो सर्वांचो उजवाड जेजू कोण उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला Alleluia, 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 alleluia. गीत गावया आमी उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून तो आयिल्लो आनी हर एका मनशाक उजवाड येतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो आनी उजवाड कोण Isaiah chapter 9 verse 1 ऐका इसायाच्या बुकांत आवस्वार 9 आनी 1 काळोखांत चलतल्या काळोखांत असलेल्यांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो मरणाचे सावळेच्या देशांत कोण मरणाच्या सावळेच्या देशांत आसात एक उजवाड फांकलो तांकांय उजवाड फांकलो या Isaiah chapter 60 verse 1 वास Isaiah chapter 60 verse 1 उठ परसळीत जा तुझो उजवाड आयला खंयच्या उजवाडांत आमी परसळीत जाता सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परसळटा खंयच्या उजवाडांत आमी परसळ जाता उठ तुजो उजवाड आयला खंयच्या उजवाडांत आमी निजाकी परसळटा
किर्तन 34 आनी ओळ 5 ऐका. खंयच्या उजवाडान तूं आनी आमी परजळटाव न्ही, जिगी बिगी लायट घालून त्या उजवाडांत रावल्यार ताचेर नदर लाया ताचेर नदर लाया आणि तुमचे मुखामोळ परसळतले. ह्या उजवाडांत आमी आसल्यार आमचे मुखामळ परजळटले. खंयच्या उजवाडान? संवसाराचो उजवाड म्हणल्यार जेजू थंय. जुवां सुवांजेला वचून 8:12 जॉन चॅप्टर 8:12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो म्हणजे सगळ्या मनशा कुळाचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जिणीभर उजवाड. कोणाचो पाटलाव केल्या? जेजूचो पाटलाव केल्या. म्हाजो जिणीभर उजवाड. कित्याक जेजू जावचो उजवाड, देव जावचो उजवाड, देवचे उतार जावचो उजवाड, पवित्र आत्मा जावचो उजवाड. ह्या उजवाडांत आमी आसा तो जिणभर. खाली 3 दीस मात न्ही आदल्या हप्त्यांत जिणभर. सकाळीं 2 परां, सांजे राती, मोद्यान राती, पंत्यारी. जुवांचें पयलें पत्र वसवारी 1:7 ऐका. 1 John chapter 1 and verse 7. पूण देव उजवाडांत असलेले बरी, देव उजवाडांत असलेल्या बरी. आमी उजवाडांत जियेताव जाल्यार, सरक्याची सुरप्याची आमी त्या उजवाडांत जियेताव जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हण जाले. उजवाडांत मात तो एकवट दिसता. कोण उजवाडान ना तर उजवाड म्हणजे वो उजवाड न्ही. आतां ह्या उजवाडान ती एकवट दिसता वय मग. हांगा उजवाडच ना, काळोख असल्यार एकवट आसलो दिसता गी. कोणाकी कळानो फाटल्या पांयान कितले जाणां भायर गेल्ले आसात न्ही गी. लायट गेले म्हणटा उठोन गेल्यार कोणी पळयना न्ही. उजवाड आसतना देखून तो आमी ते संस्कृतान एक म्हणटा न्ही, सतोमा सद्गमय तामसोमा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतम गमय शांती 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 ही. म्हळ्यार कितें? तमसोमा अमृतम, तमसोमा असतोमा सद्गमयात, तामसोमा ज्योतिर्गमय. तमस म्हळ्यार काळें, तोमास न्ही. तामस म्हळ्यार काळोख, ज्योतिर्गमय म्हळ्यार ज्योती म्हळ्यार उजवाड. काळोखांत सोदून तुका आयलो सोमिया, तुजे सडी पावलो काळोखांत हांव थकलो सोमिया, उजवाड तुजो. आनी आतां कितें वाचलें तुवें? काळोखांत आसलेल्या पूण देव उजवाडांत असलेले बरी, आमी उजवाडांत जियेताव जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हण जाले. उजवाड जेजू जावचो उजवाड, देव जावचो उजवाड, देवाचे उतार जावचो उजवाड. किर्तन 119 आनी ओळ 105वी ओळ. Psalm 119 verse 105 ऐका. तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हजे वाटेसो. देखून आमी म्हणटा वता तुजें सोमिया, देव म्हज्या मेटाक प्रकाश पांकोन म्हज्या दिसपट्या जिवनान. देखून ह्या वर्सा जितले आमी उतार आयकता, जितले आमी उतार वाचता, जितले उतार आमी नियाळटा, जितले उतार आमी आयकल्ले, वाचल्ले, नियाळ केल्ले सत मानता आनी त्या उतरा प्रमाणे जियेता, तितलो उजवाड आमी जोडटा. देखून हें वर्स जावं दी तुका आनी म्हाका आमकां ह्या उजवाडाचें वर्स. कसलो उजवाड? दैवीक उजवाड. हर एका मनशाक उजवाड येतलो. आतां उजवाड म्हणजे म्हळ्यार कितें? सत कळीत करचें. आतां सताची जाणवाय मेळटना सगळ्यांक कितें आतां मतीक कळ्ळें कळ्ळें, गमलें गमलें, गोत्तायत ओ मालूम हो गया अंडरस्टूड वय मू. तदा मात आमची कट्टी उखलतात आनी उजवाड वय समजालें. देखून हें वर्स जायचें ह्या उजवाडाचें वर्स. तुका आनी म्हाका हांगा येतल्या देवाच्या उतरां वरवीं दैवीक उजवाड, जानव्याचो उजवाड, मोगाचो उजवाड, काकुलतेचो उजवाड, कुरप्याचो उजवाड, मात्र न्ही तो सर्गीचो उजवाड आमी जोडीचे. आनी तो केदो आमी त्या उजवाडांत आसल्यार मात्र आमकां साद. आनी तो उजवाड कोण वडोवन सांगलें जेजून, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो, ताका लोकांक चलचो ना, ताका एक दीस उजवाड आसतलो, ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. एक हप्तो आसतलो ना, 1 म्हयनो 1 वर्स, ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जिणीभर उजवाड. देखून हे गरजेचें भाव म्हणे. ह्या उजवाडाक साक्ष दिवं म्हूण तो आयिल्लो. हर एका मनशा उजवाडांचो खरो उजवाड संवसारी असो आसलो म्हणून जुवान सांगलें न्ही गे. आवस्वरी 1 ओळ 9 आनी उपरांत
तो संवसारांत आसलो पण ताचे समरिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. वळखलो ना. ह्या दिसांनी ते सारकें समजालां. ह्या उजवाडाक वळखो ना. नखेत्रां वळखल्यांत, गर्द्यांचे गोटे वळखल्यांत, कितें म्हणटात जिगी बिगी लायट वळखल्यात, आनी कहलें बरें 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 कुसवार केकी वळखल्यात, शॉपिंग वचून बरें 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 न्हेसोंक वळखल्यात, पूण ह्या उजवाडाक वळखोंक ना. देखून आज परतून काळोखांत पडल्यात. तुमी न्ही संवसारी लोक. देखून बाबांनी सत जाणा जाल्यार हें पळय आमच्या दोळ्यां भोंवतणी जावचें आसा न्ही तें पळयतना सोसूंक जायना. तें तो अंधकार, तो काळोख, तो अज्ञान म्हणटा हांव ती ना समजनी पटवून पडल्यात. मात न्ही तांकां फसयला. ते उरता गी उरलें गी. आतां सांगा आतां परचें पोरें उरलें गी. थोडें तुमगेर उरलां कोण खंय कुसवार आनी घाल्यान दुकरा मास रांदून दवरलें सदां उनकन कावंट आसात कांय उरलां कोण ना. तें तुका म्हाका आमकां जिवीत दिता गी. कोण दिता? आतां पाटी हांव क्रिस्त न्हय. कोण तुका म्हाका आमकां जिवीत दिता? हांव क्रिस्त न्हय म्हूण ताणें कितेंच लिपय नासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें. तुवें हांवें हेंच सांगूंक जाय. कितें म्हणून जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलां ताणें. आमकां उजवाडा काडलां ताणें. आमकां एकवटायलां ताणें. तो बुन्याद ताजेर आमी सडयलां आमचें जिवीत. देखून तो कोलोसाकारांक बरयल्या पत्रां 2:7-8 सांगता न्ही गे. कोलोसियन्स चॅप्टर 2:6-8 क्रिस्त जेजूक हे सारके मतीन कशें क्रिस्त जेजूक. आनी कोणाक न्ही, धर्माक न्ही, जातीक न्ही, खंयच्या वडिलाक न्ही, खंयच्या जाग्याक न्ही, खंयच्या एका रिती रिवाजांक कायद्या कानुनाक न्ही. क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून. खरेंच तुम्ही सोमी म्हणून सोडून धर्म स्वीकार केला वय तर ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. ताचे सवे म्हजे सवे जेजू आसा. हांव भियेना म्हजे सवे जेजू आसा. हांव पयनारा. देखून हरियपुटी सोरस्पो तुमचे सवे आसूं, सोमी तुमचे सवे आसूं. कितें म्हणटात निंगी देव बापा सो मोग पवित्र जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सो मोग पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सवे आसूं. पळया निंगी तुमचो बाप्पू तुमचे सवे आसूं, माम तुमचे सवे आसूं म्हणून कोणी सांगता ते. तुजी बायल तुजे सवे आसूं, तुजो घोव तुजे सवे आसूं म्हणून कोणी सांगता ते. सांगा नव्या वर्साचें ते आशिर्वाद कितें. म्हाका 300-400 लोकांनी पळय हॅप्पी क्रिसमस कुप्पी क्रिसमस म्हण पुराय मरयेची आनी पुराय पिक्चरां कशें बाबा एंडूक धाडलें म्हाकाय धाडल्यात. पूण सगळ्यांक हांवें दिल्लें कशें उतार गणशास्त्रा वचवर 22-26 आमी वाचता. नंबर्स चॅप्टर 6:22-24 एकच बेसांव. आरोनाकडे आणि ताच्या पुताकडे उलोवन तांकां सांग तुम्ही इस्रायलीतांक हे परी आशीर्वाद दिवंक जाय. इस्रायल म्हळ्यार देवाच्या परजेक देवाक वळखल्यांक तुवें हे परी आशीर्वाद दिवंक जाय. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं. सगळ्यांक हेंच आशीर्वाद दिला. एकच आशीर्वाद इस्रायलच्या म्हळ्यार देवाच्या परजेक आरोनाकडे आणि ताच्या पुताकडे उलोवन हेच जाकी वर्ग तो लेवीत ह्या जाकांक सांग कितें करचें. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश. सर्वेस्पर ताच्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. सर्वेस्पर तुका शांती दिवं. पळया न्ही कितलें बरें एक आशीर्वाद. एका दिसाक जिनभर जिवीतभर. देखून हें गरजेचें भाव भयणी. कोण दिता शांती? कोण दिता समाधान? कोण दिता उजवाड? कोण दिता? आयकलें न्ही एकलोच
तिंग गायन करतना तुमकां हर एकल्याक येसू नन्ना देवा येसू नन्ना जीवा येसू नन्ना एकैक देवा ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವ ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಯೇಸು ನನ್ನ ಏಕೈಕ ದೇವ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಏಕೈಕ सगळें सत ह्या एका कंतारांत हांवें बरोवन घाला सगळो पयस पुस्तकाचो सार म्हणटात एका कंतारांत आसा तुमी चित दिवन गायल्यार एक देवा जायतीं आसात एकलोच तशें तुमी तें सत मानून घेतात घेतल्यार मात्र तुमकां जिवीत आसा उजवाड आसा धैर्य आसा बळ आसा भलायकी आसा मात्र न्ही जिवीत भर ताचो सांगात तुमकां आसा जाय तर ह्या वर्सा ह्या शिकोवणेचेर भावाच्या शिकोवणेचेर आनी दनपारच्या शिकोवणेचेर तुमची बुन्याद घट करा तेजोचें पयलें पत्र पासून 2:5 सांगता न्ही गे दुसरें आमकां गरज ना हें गरजेचें ऐका 1 Peter chapter 2:5 देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया ह्या खातीर वावरी आमी सगळें वर्सभर हांगा आसलें 7th आसल्या हर एकल्यान ह्या खातीर वावरीचें कितें एक आत्मीक देवाळ बांदूंक दुसरें देवाळ आमकां नाकात पात्रांची देवाळ आमकां नाकात खंयची देवाळां जायची आत्मीक देवाळां देवाचें मंदिरां आनी ह्या खातीर पळया न्ही तुमी विनवणी अशी चलता गे ह्या खातीर आत्मीक देवाळां बांदूंक लोक सोदून येतलो हांगा ह्या वर्साच्या अखेरी भितर परतून हॉल भरतले जेजूक वळखल्या उपरांत ती जेजूक विश्वासी रावतली संवसाराचें कितें आसा तें सकड सांडूंक सोडूंक तांकां वाट उक्ती जातली पूण आमी कोण भावार्थांत आसा आमी तीर रावंक आसा कोण विनवणेच्या मागण्यांत आसा आमी आमच्या भावार्थांत तीर रावन ह्या विनवणेच्या मागण्यांत तीर रावंक आसा वैगिनिकी पळया हांगा मंगळारा हांगा 22 जाण आसलीं आनी आमी थंय खंय कोळालगिरी आमी 19 जाण आसलीं 22 आनी 19 40 आनी 1 जण आनी दुसऱ्या दिसा बुधवार हांगासर 26 जाणां आसलीं पळया न्ही गे अशी विनवणी चलता आनी विनवणी कित्या खातीर आनी विनवणीच्या मागण्यांत चड ह्या खातीर मागाचे आमी आत्मीक देवाळां बांदच्या खातीर न्ही संवसारी गरजां खातीर ताका संवसारी गरजो इल्ल्यो देगेक दवरया हो संवसार ताचे वंदन्य जोनचे पयलें पत्रा पासून 2:15-17 1 John chapter 2:15-17 ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाका नाका म्हाका संवसारचे खंयचेच आशा नाकात संवसारच्यो खंयच्योय वस्तू नाकात तुका म्हाका आमकां भुला नाकात जो कोण संवसाराचो मोग करता कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना साबार जाणांनी आतां रेजर आयल्या वेळार म्हाका विचारचें फादर कितें हाडिचें कितें हाड ना तुवें हांगा येवचें गरजेचें तुवें हांगा येवन मागण्यांत भागीदार जावचें गरजेचें आमचें सांगाता सोम्याचें उतार आयकोवचें सोम्याची स्तुती करची आराधनांत भाग घेवचें चड गरजेचें म्हाका म्हणचें हांवें दुसरें खंयचें गरजेचें न्ही केदिंगस कोणाक हांव सांगना हें हाड तें हाड म्हण तें गरजेचें न्ही भाव भयणी कित्याक म्हळ्यार हांगा येवन देवाचें उतार आयकून तुमी जिवीत जोडटा जाल्यार तें जिवीत म्हजे संय उरता की तुमचे संय उरता तुमी जोडिल्ली शांती तुमचे संय उरता की म्हजे संय उरता तुमी जोडिल्ली जन्म तुमचे संय उरता की म्हजे संय उरता सांगा त्या खातीर हांवें सांगचें थोड्यांक दुखता आनी कोण खाली हांगा मागणें नाका रजार नाका देवाचें उतार नाका कांय नाका आमकां खाली आमकां रजा जाय भोवंक जाय खावंक जाय जेवंक जाय तातूंत जिवीत ना आनी हांव ताका किच्चीत मोल बांदीन तशें जाल्यार किच्चीत हांव मोल बांदीन त्यान सांगता हांव तुमकां कित्याक वर्सभर खावंक जेवंक पियोंक न्हेसूंक कितलें आसता पूण ही मेळचो अवकाश मेळचो डोली भावान सांगलें हो अवकाश पोचे 3 दीस तुमी आयल्यात तो अवकाश 3 दीस वय मू येनातल्यांक तो अवकाश आसलो पूण होगडा येयलो परतून येताय येना आजी तुमी आयल्यात हें उतार आयकूंक तुमकां अवकाश मेळ्ळो वय तुमी आयल्यात येनातल्यांक अवकाश आसा ना पळया न्ही तिका सांग हें गरजेचें भाव भयणी आनी तूं कितें म्हणटात कंटिन्युटी म्हणटा जिविताची जर वळाची घे नाका कोणांतलें उदक गी वळचें उदक वळचें उदक जाल्यार सकाळ तासान पोर कशें वाडलें 3 दीस
8 वरात हांव सांजे 4 वर्सां वाळून तूं गेलें ना रावुरले 3 दीस वाळलें ना तो हर एक दीस अशें वाळटा जाल्यार कशें जाता देखून हर एक शुक्रार न्ही जाल्यार सोनवार आमी पोरच्या हप्त्यांत कशें आमी चलोवन व्हेलें तशेंच चलोवन व्हरताय हर एक सोनवारा तशें तरी लोकांक कळीस जावं दी जिवीत जोडूंक येवन दीत शांती जोडूंक येवन दीत देवाचें उतार आयकोन खऱ्यांनीच देवा वळखूंक येवन दीत आनी जो हांव बाप्तिस्ता बरी हें 7 जाणां जावन दी हांव क्रिस्त न्हय म्हणून कांयच लिपय नासतना हे आपणाक मान आपणाय नासतना हे आपणाक गौरव आपणाय नासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें हें सत आसा तशें हें सत बदलना भाव भयणीनो हें सत बदलना एकलोच क्रिस्त कोण तो जेजू मात्र क्रिस्त आनी एकलो क्रिस्त ना मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें क्रिस्ताचे विरोधी जायते आसात जेजू क्रिस्त न्हय म्हणचे जायते आसात सगळ्या संवसाराक सगळ्या मनशाक एकलोच क्रिस्त आनी कोणी न्ही जेजू ह्या विशयान हांवें ती दिल्ली शिकोवन तुमी 2 हप्ते पयले न्ही गे हांवें सांगलें तुमकां जेजू जल्मताना दिल्लें नांव क्रिस्त पवित्रात्मा ताजेर देवन आयिल्ल्या वेळार तो जालो क्रिस्त आनी कुर्सार मरून रगत व्हरून आमकां आमची पातकां बगसून आमकां सोडून दितना तो जालो तुजो म्हजो आमचो सोमी देखून जेजू क्रिस्त सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भुजवंदार राखता आमकां हरी एक दिसा दिवन ताजो आदार सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भुजवंदार राखता आमकां हरी एक दिसा दिवन ताजो आदार हल्लेलुया हल्लेलुया सोम्याक आमी अर्गां देवया हल्लेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां देव मुखार वास तूं कोण तर लोकांक खबर ना आमी जेन्ना जेजूची वळख दिवंक चुकता लोकांक खबर ना ते आमकां सोदून येतात आमकां वळखोंक खुशी व्हरतात काल हांगा दोगां तेंका आयिल्लीं तूं म्हणून फादर तुमची शिकोवन आमी ती म्हणटा हांव घरा आसता आतां रिटायर्ड नर्स हांव घरा आसा सुक्का नासतना हांव आयकता शिकोवन आयकल्या पावना ही सक्सेस हांव आयकोन हांव जाणा जाल्यां कितें जेजू म्हणून म्हजो सोमी जेजू म्हणून क्रिस्त जेजू म्हणून सोडवंदार ते आयकताना आमकां ती दादोसकाय लोक विचारता तूं कोण तो सांगना लोक तो म्हणटा तूं एलिया गी म्हूण तांणी ताका सवाल केले म्हळ्यार ताका पळोवन ताका आयकोन लोक कसो वळखला ताका तूं एलिया गी एरिया म्हणून सरना ही एरिया म्हणून सरना तूं एलिया नाही म्हणालो तो एलिया काय म्हाका तुमी हें करनाकात सरी करनाकात तांणी परत्यान विचारले तूं एक प्रवादी तर झपाट प्रवादी आयले तर तूंय तांचे बरी एक प्रवादी गी तो कितें म्हणालो हांव न्हय म्हाका प्रवादी म्हणनाकात म्हणालो वडल कितें आसलें आयकलें तुमी आवस्वारी एक वर्सो देवान धाडलेलो एक मनीस म्हण मला ते प्रवादी म्हणून देवान धाडलेलो ताजे पयलीं जुवां बाप्तिसा विशयांत तुमी आयकला आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान भरलो आनी कित्या खातीर सरस्वतीचें वाट तयार करचे खातीर हांगाय तो म्हणटा हांव एलियाय न्हय हांव प्रवादी न्हय ते म्हणाले तर तूं कोण म्हण आमकां सांग आमकां धाडलेल्याक आमी पाटी जाप व्हरूंक आसा तुजे विशयान तूं कितें म्हणटाय तुजेच विशयान तूं कितें म्हणटाय आतां इनर हिलिंगाच्या रेट्रीन तुमकां बरें कळटलें पयले फावटी आतां पळय 11 तारीख येता न्हू 15 तारीख पर्यंत इनर हिलिंग रेट्रीट आहा न्ही तुजेच विशयान तूं कितें म्हणटाय हांगा रेत्रेन भाग घेतल्याक सारकें गुंडायन कळटलें जुआन तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली सोम्याची वाट नीट करा म्हण अरण्यान बोब मारतले पयलें सांगलां इसायाच्या बुकांत 40 वळ 3 आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 3
इसायान सांगिल्लें तो तांच्या उडासा काडटा. पयलें तुमकां सांगलां कितें म्हणून ऐका. एक ताळो बोब एक मारता ताळो बोब मारता. अरण्यांत खंय बोब मारता. अरण्यात बोब मारता. सर्वेस्पराक एक वाट तयार कितें करा. म्हूण बोब मारता. सरस्वतीची वाट तयार करा म्हूण बोब मारता. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. तुझ्या जिवितांत सगळें पाड पडलां, पणगेल पडलां, खाली जालां, कस्ताल पडलां, गार्बेज जाला, कचऱ्याचो डब्बो जाला. देखून आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. निट्टू ताणें येवच्या खातीर तुज्या जिवितांत ताणें प्रवेश येवच्या खातीर रस्तो करा म्हणून इसाया प्रवाद्यान पयलेंच सांगिल्लें उतार. देखून हांगा कितें म्हणटा. जुआन बाप्तिस्त हांव कोण म्हणटा. सोम्याची वाट नीट करा सोम्याची वाट नीट करा म्हूण अरण्यान बोब मारतलेसो ताळो हांव. तरी आमी खंयची वाट नीट करीचे. पळया न्ही गे फेस्तांक परबांक उडोली भावान सांगलें न्ही गे कितें दवरलां. सोनवारा फेस्त दवरलां घाले. सोनवारा कोंप्रिसो आयतार दवरला. पळया न्ही गे कळोल एक विशय. पण सोनवार जालो कोंप्रिसो आयतार. आयतार जालो बेसपासो मंगळार आनी सोमार जालो फेस्ताचो बुधवार. पळया गे मनीस कसो कसो हें पळय आपणाक जाय जाल्यार देवाक मानवता गे पळय. देवाक हें मानवता गे. देवाक हें मानवता कितें. सोम्याची सर्वेस्पराची वाट नीट करा. हें नीट जायची. सर्वेस्परान तुजे सई म्हणजे ते आमचे सई येवची वाट नीट जायचे भाव भयणीनो. म्हणून अरण्यान बोब मारतलेसो ताळो हांव. ताळो जो बाबतीस कोण जावन आसा. ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवासो सर्गीन तावन धाडलो ताणे संदेश मोगासो. ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवासो सर्गीन तावन धाडलो ताणे संदेश मोगासो. देवाचो सब जावन आसा सर. देवाचो सद बरो संदेश. देवाचो सब बोरी कोबार. देवाचो सद सासनीक जिवी. पळया न्ही वाट तयार करचे खातीर तो अरण्यांत आसा शहरांत ना. शहरांत तुमी कितले आमी जायते व्हिडियो पळयल्यात. जायतीं जाणां शहरांत वचून बोब मारतात. एक तांणी कितें केलें त्या पुलिसाच्या हातांत आसता पळय ते एक ल्हानशें एक हाजे बरी मायक न्ही काले म्हणटा कहली बकेट काले वॉकी टॉकी न्ही. तातूंत हें करतात न्ही आनी तूं मायक खारायक केल्ल्या बरी इल्लें इल्लें बुम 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 कोण आयकता. कोणी कांय हें ताका गमनूच दिनात. लावड स्पिकर खंयचो स्पिकर आसूं न्ही ना भाव म्हयनो. देखून हें सुतारा आमी लोकां मदें बसून मार्केटीन दिल्यार कोणी आयकनात. एका सांगलां न्ही गे मार्केटींत आमी गायलें तुमी नासोंक नात. न्ही आमी वाजयलें तुमी नासोंक नात. आमी गायलें तुमी तशेंच जाता. पूण वरें विंगड जाग्यार गेल्ल्या वेळार देखून तो खंय तो बोब मारता. अरण्यांत बोब मारचो ताळो. देखून तो इस्रायल परजेक देवाक वळखोवच्या खातीर देवान 40 वर्सां ताका खंय दवरलें. अरण्यांत दवरलें. अरण्यांत तुवें मन्ना खावयलें. कडपातावन तुवें उदक बाळयलें. अरण्यांत तुवें मन्ना खावयलें. कडपातावन तुवें उदक बाळयलें. तानबूक तांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या. तानबूक तांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या. दिबळ म्हज्या भुकेल्या काळजा. दिबळ म्हज्या भावा भयणीनो हें वैगिनेंगी पळय हाज्या पयलीं हांवें सांगलें हें वर्स जायत्यांची कितें म्हणटात दर्न हालतली. ह्या वर्सा जायत्यांची दर्न हालतली. जायत्यांक अरण्यांत रावचें पडटलें. अरण्य म्हळ्यार रानांत न्ही तसली परिस्थिती तांच्या जिवितांत येतली. अरण्य तांच्या जिवितांत उपजतलें. देवाची वळख जावच्या खातीर ह्या वर्सा हें सगळें घडटलें. फिडा जावं दी भुंय कंपन्यो जावं दी या कितें म्हणटात मारेकार आनी कितें पळया तुमी वैगिनेंगी पळया.
ह्या वर्सा आमच्या भारतांतच धन हालतेली. साबार जाणांक तांच्या जिवितांत कश्ट संकश्ट येतलेच, पिडाशिडां येतलीच, दुस्मान उपजातलेच. मात्र न्ही ह्या वर्सा जायत्यांक तांची खंत बेजाराय दोसतलीच. आनी त्या वेळार तांकां जेजू सरशी येवची वाट उक्ती जातली. वय गिनेंग म्हळ्यार बरोवन दवरा. देखून आमचे ताळे जुआ बाप्तिस्ता बरी आरानांतलो ताळो जायचे, भिये नासतना, घाबर नासतना. त्यात जुआवन त्या साधू सेवांक, शास्त्र्यांक आनी ताचे शेतल्यांक कितें म्हळ्यार लूक चॅप्टर 3 ना मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 7 आसा. मॅथ्यू 3:7 मुखार. फरिसेवा आनी साधू सेवा मदले साबार जण स्नान घेवंक आपणासरशी येतले ते पळोवन, जुआं बाप्तिस्ता सरशी येतले ते पळोवन, साधू सेवा येतले, शास्त्री येतले, पारिजेव येतले, तांकां पळोवन तांणी कितें म्हळें? हत्त आग्याच्या पिलानो, कितें म्हणालो? हत्त आग्याच्या पिलानो, हत्त आग्याच्या पिलानो येवंक आसा त्या क्रोधात हांव येवंक आसा त्या क्रोधात हांव. तुम्ही सुकोवन घेवयेत म्हूण कोणे तुमकां सत्राय दिली. देखून पयलेच तुमी जेच्या एकवटांत येनात, ताच्या एकवटांत रावाना उजवाडांत चलनात, येतलेच तो क्रोध देंवतलोच भाव भयणीनो. येवंक आसच्या त्या क्रोधात हांव न्हू, चुकोवन काण घेत म्हणून कोणे तुमकां सत्राय दिली. तुमी भियेनाकात, तुमी मात भियेनाकात. कित्याक तुमी सुमेच्या एकवटांत आसा जाल्यार. पूण कोण नात हें तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयतल्यात. बेश्टवणी न्ही, ती दुवनी न्ही, सत्राय. देखून तो भोव मारता तो आरण्यांतलो ताळो. कितें म्हणून भोव मारता? सोम्याची वाट नीट करा. थाकची वाट, न्ही खंयची वाट भाव भयणीनो. थंय न्ही तुज्या जिवितांत येवची वाट तयार कर. आमी वस्तानी उडापणाच्या बुकांत हांव 3:20 बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20. देखून जायते फावटी तुका म्हाका आमकां आयकूंक मेळटा. आयकल्ल्या उपरांत आमी कॅम्पिंगान जाल्यार, आयकल्ल्या उपरांत म्हाका न्ही म्हणून ताका म्हणून समजता जाल्यार कितें बरोवन घाला आयका. पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो देखून आसा. परत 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 तुका म्हाका आमकां जागयता कित्याक, सत्राय दिता कित्याक? दारार बडोवन हांव उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून, ताळो आयकून म्हळ्यार ताजे उतार आयकून. आतां ताजे उतार कोण? ताजे सेवका मुखांतर. हे उतार तुका म्हाका आमकां मेळ्ळ्या उपरांत आमी ताका आमचें तें येवंक दार उक्तें करिना. तें कितें जाता? आयकून दार उक्ते करता, ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सोवे जियेतलो, तोय म्हजे सोवे जेवतलो. देखून आमची दारां उक्तीं जायची. बापाक, पुताक, पवित्र आत्म्या त्रिएक देवाक आमचें ते येवन बिडार करूंक. देखून हें कांतार हांवें केलां हिंदेंत. तिके सत्राय म्हळ्यार चीत दिया. बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमचे थंय येवन बिडार करचे खातीर. ये पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ. हे पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ. हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ. हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ. आओ तुम स्वर्ग से भर दो मन शांति से. आओ तुम स्वर्ग से भर दो मन शांति से. कर दो दिल प्यार का, भर दो तुम प्यार से. कर दो दिल प्यार का, भर दो तुम प्यार से. हे पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ. हे पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ. हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ. हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ. भेजो तुम स्वर्ग से आत्मा को जल्दी से. भेजो तुम स्वर्ग से आत्मा को जल्दी से. वर दो तुम ज्ञान का, पाऊं मैं प्यार से. वर दो तुम ज्ञान का,
पाऊँ मैं प्यार से। हे पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ। हे पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ। हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ। हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ। बरसाओ स्वर्ग से मुझ पर तेरी आशीषें, बरसाओ स्वर्ग से मुझ पर तेरी आशीषें। करूं तेरी मैं सेवा हर दिन मैं भक्ति से। करूं तेरी मैं सेवा हर दिन मैं भक्ति से। हे पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ। हे पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ। हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ। हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ। संसार जो आसा तो सहो म्हणल्याक थंय गर्दनाच्या गोठ्यांत आनी खंयच्या कुडांत आनी खंयच्या पिंतुरांत आनी खंयच्या मुर्तींत आनी खंयच्या इमाजेंत आनी खंयच्या वस्तूंत तो जाग्यार दवरून पडयता न्ही. पूण ताणें आसा जे खंयसर सोम्याची वाट तयार करा. सोमी खंय येवंक कुशी व्हरता आतां मास पळे दारार पडून हांव हांगा खंयच्या उबो दार आसा. कुजनाचें दार गी तुज्या म्हणजे आमच्या काळजाचें दार तो बडोवन आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून म्हजो ताळो म्हणजे उतार आयकून या म्हज्या सेवकाचें उतार आयकून दार उक्ते करता, काळजाचें दार उक्तें करता. ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो म्हळ्यार ताजें घर खंयचें? देवाचें मंदीर कोण? असलें देवाळ कितें? आमच्या ह्या खंयच्याय फेस्तां पर्यंत ताका मान जाता गी, महिमा जातात गी. सांगा तो येता गी. तुम्ही ताणें येजी आनी रावाजे तुजे ते म्हजे ते आमचेच नाही. काळजान म्हज्या, मौनान म्हज्या, कुडीन म्हज्या, आत्म्यान म्हज्या, चिंतनान म्हज्या, बोगणान म्हज्या, कोटमान म्हज्या, वावरान म्हज्या, पयनार म्हज्या, जिनयेन म्हज्या. ए जेजू जेजू तूं ये रावोंक, जेजू तूं ये, जेजू जेजू तूं ये रावोंक, जेजू. देखो न्हू ही वाट हांवें तुवें आमी तयार करीसी. ताका उरले पुरो वाटो बंद जाता. आमकां गरज ना भाव म्हण. संवसाराची वाटो आमकां गरज आसात की, मनशांनी केल्ले वाटो आमकां गरज आसात की, आनी कोणे कोणे दाखयल्ले वाटो आमकां गरज आसात की. ही वाट तो आयला तर ताजे सवें तूं म्हणजे सवें तो मैमू एक घडी गी, एक घडी गी सदांच काळ. मुखार वास. धाडलेल्या मते थोडे फारिसेवांच्या पंगडांत आसले. तांणी जुआंक अशे सवाल केले, तूं क्रिस्त न्हय, एलियाय न्हय, प्रवादी न्हय म्हणटाय, कशें तर तूं स्नान दिताय? जुआंन तांकां जाप दिली. आतां स्नान दिवचें म्हळ्यार कितें? स्नान दिवचें म्हळ्यार कितें? नितळ जावचें वय मू. पण म्हाका क्रिस्मसाच्या दिसा एका बहीण ती आसा हांगा तुमचे मदें, तिणें सांगलां आमी कितले फावटी खंयच्याय न्हय ते बुडोवन वयर आयले रे, आमी बायलांनी नितळ जाता शिवाय भितर नितळ जाता. सांगा कितल्यो न्हंयो आसात, पवित्र न्हंयो म्हणून तांकां नांव दिलां वय मू. त्या सर न्हंयांनी तुमी बुडोवन आयल्या रे, आमी बायलांनी नितळ जाता जावं पळोवप, भितर नितळ जाता. उदका वरवीं कोणी भितर नितळ जाल्लो आसा, पूण उतरां वरवीं हांगा जुआंबात कितें म्हणटा, हांव तुमकां स्नान दिता उदकान. हांव जुआन तांकां जाप दिली, हांव स्नान दिता उदकान. आनी उदकाचो स्नान अर्थ कितें? माथेव वंजेला वचो 3:11. सोम्याची वाट तयार करच्या खातीर उलो दिला. कितें उलो दिला तो एक गड्डे आयकल्यार आमकां समजता. हाजो अर्थ कितें म्हणल्यार ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 3:11. देवा थंय, देवा थंय तुमच्या पाटी परतोण्याचो गुर्त म्हूण हांव तुमकां उदकान स्नान हो दिता. गुर्त तुम्ही संवसाराक पाठ केल्या आनी तुमी देवा थंय पाटी परतल्यात म्हणल्यार सो गुर्त तितलेंच.
आता तो स्नान गेल्यास तर आम्ही हे जायना पूण म्हळ्यार तूं एक निश्चय केलाय संवसाराक पाठ केलाय आनी तुजी सशीं खुशी वेल्याय वय मग आमी सांगला न्ही मॅथ्यू वांजेला वस्तू 3 वर्स 2 आनी 3 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 2 and 3 तुमची पातकेजीनी बदला पातकिजीनी बदला कित्याक सर्गेंचे राज लागी पावला. आता खाली उदकान बुडोवन वयर आसल्या तर पातकिजीनी बदलताय सांगा केदाळा बदलता तुजी म्हणजे आमची हांवें सांगलां जेजू सशी येताना कसो येताय तूं पातके जावन येताय जेजूक मेळ्ळो न्हू ताका आयकून ताका स्विकार करून कसो फाटी येताय पवित्र जावन जेजू सशींचे न्ही जेजू सशी आयिल्ल्या वरवीं आमी पवित्र जावचे देखून जेजू सशी वचोंक एक वाट तो जो बाबतींत सांगा वसा हांव न्ही म्हूण कित्याक सांगलें क्रिस्त कित्याक तो सांगता मागीर मुखार आपणा सशी येतले जेजूक तो दाखोवन म्हणटा तेत्ता वस्वरान जो आवस्वरी 1:29 ऐका जॉन चॅप्टर 1 and verse 29 दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतल्या जेजूक पळोवन जुआवन म्हळे पळया देवाची शेळी दाखयता कोणाक पाप काडची शेळी कोण तेच जुवा बाबतींत तांकां उदकान स्नान दिला की ना तर कित्याक जेजूक दाखयचे ताणें उदकाच्या स्नाना वरवीं तांची पातकां बसल्यान जाल्यार कित्याक तांणी जेजूक दाखयचे आनी सांगाचे जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेले जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप तर तुजी म्हणजे आमची पातकां धुवन काडटा कोण हाज्या पयलें सांगलां पेद्रूचें पयलें पत्र वचो 1:18 आनी 19 1 Peter chapter 1 and verse 18 and 19 तुमच्या पूर्वजांतून देवून आयिल्ल्या देखा आई सारकें का पूर्वजांतून देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुका म्हाका आमकां सोडयल्यांत म्हणून तुम्ही जाणात अशे सोडयलेले सारकें आयका अशें सोडयलेलें रुप्यान वा भांगारान रुपयान बांगारान न्ही जॉर्दानीच्या उदकांनी न्ही आनी खंयच्याय तळ्यांत बुडोवन न्ही वा नाश जातल्या मालान या न्हय खंयच्या नाश जातल्या खंयच्या मालान न्ही बगार आई आई भावेन आणि खतवेन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान आमच्या थोड्यांक येतले पयलें 100 वर्सां हांगा आसो न्ही देवाचे उतर आयको न्ही मागीर उदकान बुडोवन आतां ते गर्वी जाल्यात हंकारी जाल्यात अशें ते उलयतात गे हंकारान उदकान बुडल्यात दाखल्यार तुमकां सांगता एकलो म्हणालो जॉबाच्या तूं बुकांत बरयला आनी 2 फावटी आयिल्ल्या बरी तूं येवन गेलोय म्हणून एका भावाक हांगा देवाच्या सेवेंत आसल्या एका भावाक उदकान बुडोवन आसल्याक एका सैतानाक सरी केलो ताणें देखून म्हाका हांव तुमकां उक्त्यान सांगता उदकान बुडिल्ले आसतना तुमकां हांव तुमची पातकां बगसनात हांगा अशें सोडयलेलें रुपयान वा भांगारान न्ही नाश जातल्या मालान न्ही बगार आई भावेन आणि खतवेन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान देखून आमली रक्तावर येनी आमची पोरां पातकां धुवन वेतात हें सारकें जाणा जाय पूण ताणें केलें एक वाट तयार करचे खातीर सोम्याक दाखोवच्या खातीर हाळे तो देवाची शेळी तो हांव न्ही हांव क्रिस्त न्ही हांव प्रवादी न्ही हांव एलियाय न्ही जुदेवांक तो उक्त्यान सांगता हांव न्ही ती वाट तयार करूंक म्हूण धाडलोलो हांव उजवाडाक साक्ष दिवंक म्हूण धाडलोलो हांव खरो उजवाड संवसार येवचो आसा आनी तो कोण म्हूण दाखोवंक हांव धाडलोलो बापान धाडलोलो देखून आज आमी हर एकल्यानी कोणाक सोमी म्हूण सोडून धाड म्हूण आमी परगट करीचे जेजू न्ही खंयच्या संस्थाक वडिलाक न्ही देखून तुमकां कितें सांगता तो हांव स्नान दिता उदकान पूण तुमचे मदें आसा एकलो जाका तुमी वळखानात देखून तुमकां जिवीत लाभोंक ना साबार जाणांक जिवीत ना कित्याक ती जेजूक तुका आनी म्हाका इतलें जिवीत लाभलां इतलें जानवां इतलो संतोश शांती समाधान इतलें धैर्य भलायकी लाभल्या आमकां इतलें कितें म्हणटात आतांच आमकां संवसारांत आसतना सर्ग उक्तो जाला कित्याक आमी वळखले हांव देखून कोणाक वळखल्या वरी तुमी उडयली म्हण जिवीत दिला उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदार आनी कशें
उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें मोगान तुझ्या म्हाका फटलून धरलाय जेजू कुरपेन तुझ्या जेजू म्हाका भरलाय सतान तुझ्या म्हाका सुटका दिल्याय जेजू नितीन तुझ्या म्हाका वाटदाक दयेन तुवें म्हाका नवो केलाय जेजू सेवे तुझ्या म्हाका विंचून काड उजवाड तुजो तुवें म्हाका दिलाय जेजू जानवायेन तुझ्या म्हाका उर्बेन तुवें म्हाका सोलोन वेलाय जेजू सांगा तुजो म्हाका पळय न्ही गे जिवीत न्ही गे मोगान पोटलून धरलां कुरपेन भरलां स्वतान सुटका दिल्या नितीन आमकां चलयलां दयेन आमकां नो केला सेवेक ताजें आमकां विंचून काड हें जिवीत न्ही गे पयलीं आसलें जेजूक वळखोवच्या पयलीं हें सगळें आसलें देखून हाका वळखोवचें गरजेचें खंय आमी वळखलां जेजूक वळखता न्ही जेजूक वळखल्या पावना उडोवचें शिकोवन तुमी चिंतून आयकल्यात जाल्यार ताचेर तुमचें परतून वाचून काडू कोलोसांकारां पयल्या पत्रां वचप 2 आनी वोल्ट 7 and 8 Colossians chapter 2 verse 6 to 8 क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी कोणाक न्ही जेजूक न्ही क्रिस्त जाल्ल्या जेजूक तुमी सोमी म्हूण ताका सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून पळय जेजूक मात स्वीकार केल्यार पावना क्रिस्त जाल्ल्या जेजूक स्वीकार केल्यार पावना सोमी म्हणून तुम्ही चिंतूंक पुरो आतां तूं क्रिस्त निजा देवाचो पूत म्हळें वय पेद्रून वय की न्ही ताणी सोमी कित्याक म्हणून चिंतून पळया तूं क्रिस्त निजा देवाचो पूत म्हळें वय मू त्या दाळा जेजू कितें जावन आसलो केवल सोमी जावंक ना कित्याक तो आनी कुर्सार उमकाळूना रगताने वारोंक ना तांकां हें सत कळीत पूण तुका आनी म्हाका आमकां तो आनी की तो जेजू तुगी आनी की तो काली क्रिस्त गी जेजू क्रिस्त कितें जाला सोमी जाला पळया न्ही गे अर्थ पळया ही शिकोवन आयकलो एकलो पाद्रे डेल्लीचो पाद्रे तो म्हणटा अशें आमकां कोन्नेय केन्नाय सत उगडापें केल्लें ना कशें सिस्टमॅटीक स्टेप बाय देवाचें उतर खाण तुमी दाखोवन दिलां म्हणून ताणें व्हडलें एक हें घाला म्हाका मॅसेज घाली आसा म्हजे कडेन कोणाक तुमकां दुबाव आसा जाल्यार कितें सांगचें म्हळ्यार एक ह्या जाकाक कितें जालें सत उगडापें जालें एका शिकोवणे वरवीं आमकां कित्याक उगडापें जायना गे म्हणून इतलें शिकल्ल्या इतलीं वर्सां ह्या जगपणांत आसल्या एक शिकोवण आयकोन त्या ह्या जाका उगडापें जालें हें सत पयले फावटी आमकां हांगा इतलो काळतावन दीस आनी रात म्हळ्यार बसून आयकता हांव कित्याक उगडापें जायना घोडोल भावान सांगलें सारकें तें भावा लांडून सांगलें स्पश्ट शुद्ध आमच्यात माय भाशेन आनी थंय सुडालतना स्पश्ट तरान सगळ्यांक समजून त्या रितीन दिल्लें उतर कित्याक आमच्या मंगळूरकारांक नाका जाला देखून देव मेळटाना ताका सोदा म्हणटा आयझाया चॅप्टर 55 verse 6 and 7 ऐका तो लागीं आसतना तुमी ताका लागीं सरा म्हणटा आयझाया 55 verse 6 and 7 सर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोदा सर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोदा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा तो लागीं केदाळ आसता तुका आनी म्हाका केदाळ तुमकां बघता सर्वेस्पोर तुका म्हाका आमकां लागीं आसा म्हणून ताजें उतर आयकत आसतना खरेंच देवूच आमचे कडेन उलयता जेजूच आमचे कडेन उलयता म्हणून आमकां बघता आनी आमी ताका लागीं आसा तो आमकां लागीं आसा वय मू देखून हें भाग पळया न्ही गे आतां मरी मारता वय मू मरी खंय आसली वय मू कोणाक पळोवन कोणाक आयकून आसली जेजू कोणाक लागीं आसलो मरी एक मारता कोण लागीं आसलो स्टोव कुंडलें तोपलें कुलेर सुरी आनी कालें वय मू मरी कोण लागीं आसलो कित्याक ती ताज्या पांयां तळा बसून ताका पळयताली ताका आयकताली हांगा देवाचें कितें म्हणटा देव लागीं आसा तेन्ना ताका सोदा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत वय देव म्हजे कडेन उलयलो आज
ताजे पुतो जेजूक आमी घट्ट धरीत ताजे एकवटान रावच जाय आनी रावताय तर ताका आमी उलो मारयेत हांव वळखलां देखून हें वळखोवचें गरजेचें जुआं बाप्तिस्तान जेजूची खरी वळख दिली कन्न दिली देखून तो आज त्याच जेजूकाच्या आमी दुसऱ्या वचपांत पळयता साबार जाण आसात पडकीरे जेजूक वळखनातले आमी तातूंत कोणी आसात जाल्यार तितके आतां उतार आयकून तितके समजून घेया आमी त्या पटकिऱ्या मदले गी म्हूण पळया जोहांचें पयलें पत्र पासून 2 आनी वळ 22 तावन 29 पर्यंत. फटकिरो म्हळ्यार कोण? जेजूक क्रिस्त म्हूण वळखनातलोच फटकिरो. समजालें गी आतां जेजू क्रिस्त म्हणून वळखचे म्हळ्यार तो एकलोच क्रिस्त ताजे सो आनी एकलो आसूंक जाताय आनी एकल्याक स्थान दिवे ते मान दिवे ते आनी दोर येते तर आमी कितले फटकिरे आसात पळय आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या भोंवतणी जेजूक क्रिस्त म्हणून तो एकलोच म्हणून सर्वांक तो एक सोडवंदार म्हणून वळखनातले कितलेशे जण आसात पळया बाबा ते पळय पटकिरे खंय पटकिरे म्हळ्यार तांकां आतां फट म्हळ्यार कितें सताक तांकां सत कळीत ना म्हणून कोणाक सत कळीत ना ते कोण पटकिरे कोणाक सत आसा ते कितें सत कितें करता तुका सुटका दिता कोणी सुटका दिल्या तूं जाताय ताच्या कुटुंबा सोसांदो आयकला न्ही तुमी जो संवंजेला वचून 8 वळ 30 आनी 6 जेजूक सत म्हूण स्विकार केल्लो त्या कुटुंबा सोसांदो जाता आनी कोण तुका सत सुटका दिता आयका जॉन चॅप्टर 8 वर्स 36 देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. सत जाणा जाल्यार उपरांत सुटका भाव भयणीन आनी तो सत कोण बाप सत पूत सत पवित्र आत्मा सत देवाचे उतार ह्यो 4 संगती मात तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दितात बापाक वळखल्यार सुटका पुताक वळखल्यार सुटका पवित्र आत्म्याक वळखल्यार सुटका देवाचे उतार सत म्हूण मानून घेतल्यार तुका म्हाका आमकां सुटका म्हणून संवसारी लोकांक देवाचे उतारी ना त्या वरीन पवित्र आत्म्याची वळखी देखून ते आनीक चिंतात जेजू संवसारांत आसा म्हणून बाळोक जावन ते आनीक चिंतात जेजू आनी खुर्सार उमकाळून आसा म्हणून ते आनीक चिंतात तो जिवन जाल्लो हांगा तेणे भोंवन आसा म्हणून पूण देवाचे उतार कितें सांगता तो कितले दीस आसलो जिवन जावन 40 दीस मात्र आसलो आतां खंय आसा सरकार आसा बापाच्या उजव्यार बसून आसा हय मग पूण हांगा कोण आसा बापाचो आत्मो पुताचो आत्मो हांगा संवसारांत आसा आतां चुका आनी म्हाका आमकां बापाची वळख दिवची पुताची वळख दिवची पवित्र आत्म्यान उतरां म्हणपात संपूर्ण सताक देखून ह्या सताच्या आत्म्याक आमी हर एकल्यान आपणावचें कितलें गरजेचें सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सुर्या उजवाडपाक सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सुर्या सर्गींच्या राजाच्या कुरपेजरी देवोन ये वेगेस्तो मोगाजरी सर्गींच्या राजाच्या कुरपेजरी देवोन ये वेगे देखून कोण सत नेना ते सत पटकिरे आतां मातसो जेजू क्रिस्त म्हूण वळखनातलोच फटकिरो जेजूक कोण पळय क्रिस्त म्हणून वळखना तो फटकिरो तोच तो क्रिस्त विरोधी आनी त्या वळखनातले विरोधीच आतां जायत्यांनी ह्या क्रिस्मसा वेळार आनी पळय ना जाल्यार देवाचो तो परगट करता ते कश्ट दितात तांकां मारतात तांकां बांदून व्हरतात तांकां अरेस्ट करतात तांकां जैलांत घालतात वय मू ते पळय क्रिस्त विरोधी क्रिस्ताक वळखनातले तांकां जेजूची वळख ना पूण क्रिस्ताक वळखले क्रिस्ता खातीर जो बाप्तिस्ता बरी साक्ष दितात हांव न्ही तो देखून फटकिरे पळया न्ही कितें करतात ते क्रिस्त विरोधी मात्र न्ही क्रिस्ताक वळखल्ल्यांचे विरोधी क्रिस्ताक वळखनातले विरोधी बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो पुताक इन्कार करतलो आतां जेजूक वळखनातल्यार बापाची वळख ना हाजे पयलीं परच्या एका शिकोवण्यान सांगला म्हणून पयले बापाक जेजूक वळखनासतना बापाक वळखूंक सादच ना सेमिनारी 16 वर्सां आसलो बापाकी वळखना पुताकी वळखना पवित्र आत्म्याकी वळखना पूण ज्या घडी हांव जेजूक वळखलो जेजूक वळखल्या घडी संपूर्ण तरान बापाक वळखला
जेजूक वळखल्या घडी येता न्हू पवित्र आत्म्याक वळखला बापा पुता पवित्र आत्म्याक वळखल्या नंतर देवाचे उतर कितें सांगता ते हांव बापा विशयान पुता विशयान पवित्र आत्म्या विशयान ते वळखला देखून इतली स्वता इतले मिस्तर इतले गोट तुमकां शिकवण्यान मात्र इतल्या कंतारांनी आमकां उगड्याप जाल्यात की ना बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोषान ये बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोष देखून सभार पटकिरे आसात आनी कोण पटकिरे हांगा वास जुवांचे पयलें पत्र वचप 4 वळी 1 ते 3 वास जुवांचे पयलें पत्र वचप 4 वळी 1 ते 3 वयर कितें बरयलां खरे आणि फटकिरे प्रवादी आतां कोण खरो कोण फटकिरो सारकें समजून घेया कोण खरो आनी कोण फटकिरो सारकें मोगाच्यानो हर एक प्रेरक आत्म्याक तुम्ही पातये नाकात हर एका प्रेरक आत्म्याक मागणे हर एका सेवकाक तुमी पातये नाकात कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो आतां प्रेरक आत्म्याक म्हणटा तिका वाऱ्यार उलयल्या बरें जाता हर एका सेवकाक तुमी पातये नाकात खंयच्या सेवकाक तुमी पातयेच ऐकात प्रेरक आत्मे देवातावन आयल्यांत म्हण ह्या सेवकातय प्रेरक आत्मो आसा देवान धाडलेलो पवित्र आत्मो आसा वय म्हण कशें परखुंचें तांची परीक्षा करा ताची परीक्षा करा कित्याक संवसारांत आतां सबार फटकिरे प्रवादी बरल्यान फटकिरे जायते आसात देवातावन येतल्या आत्म्याची आतां वळख पवित्र आत्मो तुजें तें आसा ह्या देवान खंयच्या एका सेवकाक ताजो आत्मो दिवन अभिषेक केला तर वळख तुम्ही धरची रीत ही कशी वळख दरी येता आतां ऐका जेजू ख्रिस्त जेजू ख्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण मनीस जावन आयला देखून मनशापोत ताका नांव दिला मनशापोत वय की न्ही तो मनशापोत मनीस जावन संवसारांत वय की न्ही तो महोन्नताचो पूत मनीस जावन आयला म्हूण राव महोन्नताचो पूत तो तूं क्रिस्त निजा देवाचो पूत म्हणटा वय की न्ही देव सारी कितें म्हणटा मागीर पाटी मार्कस वंजेला वचो 5 आनी 8 तावन मुखार एका म्हज्या खोबरेक कित्याक आयलाय म्हण देव सारी कितें म्हणटा मागच्या 5 वर्स 8 पयस जावन येतल्या जेजूक पळयतस तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो आनी व्हडले तळ्यान बोबमान म्हणालो म्हजे खबरेक तूं कित्याक येताय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता पळया न्ही तो देवाचो पूत महोन्नत देवाचो पूत वय तो संवसारांत मनीस जालो देखून मनशा रुपार आयला देखून तो मनशा पूत म्हणलें नांव ताका दिलां म्हळ्यार मनशा रुपार देव दिश्टी पडला की ना कोणा रुपार सांता रुपार गिमरी रुपार कोणा रुपार मनशा रुपार दिश्टी पडलो देव कोण वय परमोन्नत देवाचो पूत कोण वारेंगी जस्ट उजवाडगी देखून ते सत संवसारांत आसतना तो मनशा पोत म्हळ्यार मनशाचें रूप धरलो मागीर शब्द मनीस जाल्लो तें सुशांत तितलेंच बाळक जेजू जावन तो जल्मालो वय तरणाटो आसतना तो खंय आसलो आमी नेना पूण ते 30 वर्सांच्या प्रायतावन ताका अभिषेक्त केल्ल्या घडयेतावन क्रिस्त जाल्ल्या घडयेतावन ताची परगटणी जिणी ताणें 3 वर्सां केली वय 3-3.5 वर्सां वय मग ताच्या उपरांत ताकाच धरन कुरसायलो रगत व्हरून तो ताका निके पेलो ते जिवन जालो वय की न्ही जिवन जावन सर्गाक सोडून गेला की ना कोण वय मनीस जाल्लो देखून आज भाव भयणी थोड्यांक कितें जाता की थोड्यांक दोळे धांपून तुका येता पळत पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार हांगा कितें म्हणटा आतां वाच 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला मनीस जावन संवसाराक आयला म्हणून वळखतलो हर एक आत्मो देवातावन येता जुदे वळखनात आमचे इस्लामाचे मुस्लिम भाव वळखनात आनी जायते संवसारांत आसात हांवें सांगलें न्ही तुमकां हांगा आदल्या वस्तेरेत्र वेळार आयिल्लीं दोगां आवय आनी पूत तुमी यहोवा म्हूण कित्याक नांव काडिनात देवाचें म्हळ्यार हांवें सांगलें देवाचें नांव यहोवा जावं पुरो तें हिब्रू भाशेंत ताका दुसरें नांव एलोय म्हणून नांव दिलां ताका कन्नडा भाशेंत देवा म्हणटात आनी इंग्लिशांत गॉड म्हणटात आतां खंयचें नांव तो अर्थ मात्र जो आसा तोच हांव म्हणल्यार देवाक दुसऱ्या भाशेन दिल्लें तें नांव तें देवाचें असली नांव कितें असली नांव कितें देवाचें आय एम हू आय एम म्हळ्यार जो आसा तो हांव तें कोंकणींत आमकां बरयलां इंग्लिशांत कितें बरयलां आय एम हू आय एम आनी खंयच्या दुसऱ्या भाशेंत कशें बरयलां इरुवातनु इरुववन वय मग इरुवातन वय की न्ही आतां नांव बदललें की ना आय एम हू आय एम इज इंग्लिशांत जो आसा तो हांव कन्नडांत इरुवातनु सॉरी कन्नडांत हिंदींत मै हूं जो हूं मै हूं
होय की न्ही ते नांव घेतो अर्थ देव कोण म्हणल्यार देवाचें व्यक्तित्व कितें देवाचो सैम कितें म्हणल्याचो अर्थ तितलोच देखून आमी तो अर्थ घेवन जियेचे की हे खाली नांव घेवन जियेचे थोडे आमी इतले मंद बुद्धीचे म्हणटा आमी इतले म्हणटात काले म्हणटात वडोल सांगले न्ही पिरवाल्या म्हणल्यार तकले आमी त्या अर्थान खऱ्यांनी जाता वळखाय तो आसा जो आसा तोच हांव आसा तोच मनीस हांव संवसाराक आयिल्लो देखून तांकां जुवा म्हणटा खरो आत्मो देवान धाडलेलो आत्मो कितें म्हणटा जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण मनीस जावन आयला म्हणून वळखतलो हर एक आत्मो वळखतलो हर एक आत्मो देवा थावन येता म्हळ्यार सबार जाण वळखनात आनीक वळखनात आनीक थोडे राखोन आसात जू देव राखोन आसात आनी थोडे आनीक येतात राखोन आसात तुमी राखोन आसात की आयला म्हणून सत म्हणतात येवन तो कुर्सार मरोन रगत व्हरोन तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवन जिवन जावन सरकार सोडून गेला आमी सत म्हणतात तुमी बागी आनी हे कोण सत मानिनात ते आनीक निर्भागी आनी मुखार कितें बरयलां देखून जेजूक हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो देवा थावन येना म्हणून सांगेत जेजू आनीक येवंक ना आनी येवचो आसा मनीस जावन येदोळ येवंक ना म्हणून कोणी म्हणटा जाल्यार ते देवतान आयिल्ले न्ही तांचे ते आत्मो देवतान आयिल्लो आत्मो काम करिना मात्र न्ही कोरिंथीयांना बरयलें पयलें पत्र 12 वळी 1 ते 3 ऐका 1 Corinthians chapter 12 verse 1 to 3 1 Corinthians chapter 12 verse 1 to 3 भावांनो पवित्र आत्म्याच्या देण्याविशान तुम्ही नेणारी जाय नये म्हण म्हजी अपेक्षा तुम्ही अनुभवार्थी असताना तुमचेच कुशेप्रमाणे मोन्या बोंब्यांक आराधन करूंक धांवन तेल्या अनुभवार्थी मोन्या बोंब्यांक आराधन करतात तांचे ते पवित्र आत्मो ना देखून आनी आमचे क्रिस्तांव म्हणले जर तर मोन्या बोंब्यांक आराधन करतात तर अर्थ कितें तांचे ते पवित्र आत्मो ना म्हणून आनी जर तर तुजें तें पवित्र आत्मो आसा तूं आनी हांव आमी कशें आराधन करता आराधन कर बापा आराधन कर क्रिस्ता आराधन कर पवित्र आत्म्या आराधन कर वेळ आयला आराधनासो आसलेल्या पातयेवचो वेळ आयला आराधनासो आसलेल्या पातयेवचो आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं आपशंत सत कळी जातना तुजो आत्मो तुजें तें पवित्र आत्मो आसा जाल्यार आराधन केल्लें तुका पुरास येना आळसाय ना तुका कोण आयला गेला म्हणली तुका कांय फिकीर ना आदल्या हप्त्यान 3 दीस कशे गेले तिनी दीस सांगा म्हाका उबें रावचें पडलें 1 घंटो परतून 2 वरां परतून ये कर वय मू पळयलां तुमी पळोवन कोणें चलोवन व्हेल्लें तुमी चिंता फादर जेरीन चलोवन व्हेल्लें कोणें चलोवन व्हेल्लें देखून हें गरजेचें जेन्ना पवित्र आत्म्यान भरली मोरी ती कशी गायता वय मू कशी कोणाक वाखाणटा कोणाक सर पद्दतारा देवाक नांव वाडटा देखून तुजें तें म्हणजे तेमचें तें पवित्र आत्मा आसा जाल्यार कितें जाता हांगा त्या पासून हे हांव तुमकां सांगूंक सोदता देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणी मनीस देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणान उलयताय तर जेजू शिराप पडलेलो म्हणना ना केदीं जेजू सकला गेली ना शिराप पडलेलो म्हणना तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावावेने आनी पवित्र आत्मा नासतना कोणूच जेजूस सोमी म्हणून सांगूंक सकाना रुजू करूंक सकाना देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां जेजूस सोमी म्हणून सत कळीत जाला तर देवाच्या सेवाका मारिपात उलयल्या सेवाक न्ही उलयला पवित्र आत्मो आमकां दाखोवन दिला पवित्र आत्म्यान आमकां सत कळीत केला पवित्र आत्म्यान आतां फाटी आयच्या दुसऱ्या वचपाक पुताक इन्कार करतलो बापाक इन्कार करता कितें म्हणल्यार बाप आनी पूत एकच कितले फाटी तुमी आयकलां पुताक स्विकार करता तो वय मू पुताक सत मानता तो आमी वाचया जॉन संवंजला 6:29 जॉन चॅप्टर 6 वर्स 29 ऐका कितें म्हणटा जेजू जॉन 6:29 जेजून तांकां जाप दिली
देवान धाडलेल्याक तुम्ही सत मानिसे हिस्स ताका म्हणटा ती करणी. इस्त ताका म्हणटा ती करणी. तू जेजूक सत मानताय, धाडलेल्या सत मानताय. तू जेजूक स्वीकार करताय, धाडलेल्या बापा स्वीकार करताय. आणि हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतर, कोण जेजूक स्वीकार करिना पुताक इन्कार करतलो, आनी कोण पुताक इन्कार करता, बापाकी इन्कार करता. बापाकी तो इन्कार करता. कित्याक पुताक वळखून घेतलेल्याक बापी मेळटा. पळय न्ही, पुताक वळखल्यार पुरो बापी मेळटा. कितले पोटी जेजून सांगला, ताणे म्हाका पळयला, ताणे तो म्हाका वळखता तो बापाक. कोण म्हाका सत मानता तो बापाक. कोण म्हाका आयकता तो म्हाका धाडलेल्याक. एकदम सलीस बांबन कांय ना तुका. एकदम म्हणटा तुका तर करूंक वाद विवाद करूंक कांयच अवकाश ना. हांवें परच्या शिकोवणे सांगलें न्ही, पुताक वळ कोण आमी बापाक वळखता. लुका शुभ संदेश 10:21 आणि 22. लूक चॅप्टर 10 वर्स 21-22. 21-22 कितें म्हणटा. तेच घडये जेजू पवित्रात्म्या थंय संतोषान बरोवन म्हणालो. पवित्रात्म्यान भरला. जेजू पवित्रात्म्यान भरला. असलें सत कशें भायर येता पळय. कसलें सत भायर येता आतां आयका. बापा सर्गा संसाराच्या धन्या, सरकार संसाच्या धन्या, जाणट्या आनी बुद्धवंता थावन लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केले देखून हांव तुका अर्गान दिता. जेजू बापाक अर्गान दिता. कित्याक ल्हानांक ताणें संगती सर्गीच्या राजाचे सर गुटू मिस्तर सतां उगडाप केल्यात. हांव तुका अर्गान दिता. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसले. सगळे म्हज्या बापान, ऐका आतां चित दिया, सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला. सगळे पुताचे अधीन केला. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणच नेना. देखून म्हजे एका कंतर आसा न्ही, विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास तूं संडी नाका. देवान दिला पुता स्वादीन, पुतान केला आत्म्या अधीन. देवान दिला पुता स्वादीन, पुतान केला आत्म्या अधीन. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवोट संतोषा. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवोटा सगळे बापान म्हज्या अधीन दिला. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय. आतां ऐका, वडोलचे उता तुमकां समजायचें जाल्यार कोणें पुता स्विकार केला, ताणें बापाक स्विकार केला म्हणलें सत्य तुमी समजायचें जाल्यार जाणा जायचें जाल्यार आतां ऐका. पूत कोण म्हूण, पूत कोण म्हणून बापा शिवाय, बापा शिवाय हेर कोणच नेना. कोणूच नेना. बाप कोण आनी म्हूण, बाप कोण म्हणून पुता शिवाय, पुता शिवाय आनी कोणाक मात्र न्ही. आनी कोणाक पूत बापा विशांत कलीत करून, बाप पुता विशयान कळीत करता न्ही, पूत बापा विशयान कळीत करता. खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणच नेना. तरी तुका आनी म्हाका आमकां बापा विशयान कळीत करचें कोणें. बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा. बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्या. बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा. बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्याक. तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवीत दिलें. वेंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा. तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवीत दिलें. वेंचून काडलाय. देखून आतां पटयोवन मुखार वास. जे कितें सुरवेर थावन तुमी आयकला ते तुमचे सवय सांबाळून व्हरा. आतां ही सता हे मिस्तर जें कितें तुका आनी म्हाका आमकां जेजून उगडाप केलां बापा विशयान सर्गीच्या राजा विशयान ते गोटो ती सता ते मिस्तर सांबाळून व्हरा. तुमचो भावार्थ सांबाळून व्हरा. कोणाचें कितें आयकून तुमच्या भावार्थान दंडल नाकात. हांवें जायते फावटी पळयलां आमचे 12 वर्सां हांव देवाचें उतर आयकल्लींच भाव भयण भावार्थान दंडल्ल्यात. कोणाचें कितें आयकून आमी कोणाक आयकचें. कोणाक आयकचें. आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुता, आयका तुमी देवा बापा. आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुता, आयका तुमी. देखून खंयच्या सेवकान कितें सांगिल्लें तें जेजून सांगिल्ल्याक विरोध आसा तर तें तुमी सत म्हूण मानून घेनाकात. कोणाक आयकचें. बापान सांगलां, परत परत सांगलां हो म्हजो पुत, हो म्हजो मोगाचो पुत, ताका तुमी आयका नाकात. केवळ ताका आयका. मरयेनी कितें म्हळें तो कितें सांगता पळय मू. सांपावली कितें सांगता. सांपावली कितें सांगता.
जे कितें सुरवेतान तुम्ही ऐकला जे कितें सुरवेता तुम्ही ऐकला ते तुमचे सवे सांभाळून वरा. कितें ऐकला तुम्ही सुरवेता जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून तुम्ही ऐकला तो क्रिस्त म्हणून तो सोमी म्हणून तुम्ही ऐकला ना देवाची शेळी म्हणून ऐकला ना देवच मनीस जाला म्हणून ऐकला ना देव इमानुएल गॉड आमच्या सांगता म्हणजे देव आमच्या सोमी ऐकला ना ताका हें नांव दितले वय म्हणून ऐकला ना सगळें ऐकला तुम्ही आनी सगळें ताचें तें संपूर्ण जाला कांयच कितेंच उरोंक ना प्रवाद ह्या मुखांत जें कितें प्रवाद केल्लो सगळो कोणा ती आईच्या राती जेजू जल्माल्या वेळार तो देवदूत म्हणटात न्ही लुकास वांजेला पासून 2 वळदा आईच्या राती दाविदाचे नगरी ऐका तो दूत तांकां म्हणालो तो दूत तांकां म्हणालो भिये नाकात पळया सगळे परजे सगळ्या परजेक वोट संतोषाची बरी खबर ओड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला आईचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारक जल्माला बाळक जल्माला तुमकां एक मनीस जल्माला तुमकां एक इश्ट जल्माला एक तारक जल्माला तारोकू म्हणजे सोमी म्हणजे सोडवोंदार ताराण करसो सोडोवसो आयच्या राती एक तारक जल्माला तारोकू पळय न्ही जुतानच जल्माल्या गडयेच सांगला सगळ्या मनशाक असो तारोक तो एकलोच कोणूच ताचो जागो घेवंक शकना आनी सकना मात न्ही येदोळ आयिल्लो ताचे पयलीं आयिल्लो ना आनी कोणी येवंक ना हें सत तुमी मानून घेतल्या पुरो आनी जेच्या एकवटान तुमी रावल्या पुरो ह्याच एकवटान देखून तूं ओडो तुमकां जेजू सोमी म्हजो सोडवंदा सदांच म्हजो भुजवंदा राखता आमकां होरी एक देसा देवन ताचो सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भुजवंदार राखता आमकां कांय दुबाव नाका कितचीत दुबाव नाका म्हजो सोमी म्हजो सोडवंदार म्हजो तारो तो मातसा बरी तुवें हांवें वळखाची म्हज्या देवा म्हज्या सायबा म्हज्या धन्या माय लॉर्ड एंड माय गॉड इंग्लिशांत लॉर्ड म्हळ्यार धनी गॉड म्हळ्यार म्हज्या सायबा म्हळ्यार लॉर्ड म्हळ्यार धनी म्हज्या धन्या म्हज्या सोम्या म्हण मुखार ऐका सुरवेतान तुमी आयकल्ले सगळे तुमचे सवे जिवे आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवे जियेतेल्यात 31 वर्सां पयलें म्हाका हें सत उगड्यापन जाल्लें भाव भयणी 31 इयर्सां पयलें त्या दिसांतून ह्या दिसा पर्यंत ह्या सतांत हांव रमलां कितल्या जाणांचे शिकवणी केल्या म्हाका कांय फरक पडना संवसार कोणी काली तांचे मात काले म्हणटात काले बिटींग अरावंड द बुश म्हणटात इंग्लिशान बिटींग अरावंड द बुश म्हळ्यार ल्हानशें सांगता उक्त्यान सक्के सांगच्या बदलाक ताका म्हणून एक तांती आसा ताका 5 पियाव कातन 5 टोमॅटो कातन 5 तरणी मिरसांग्यो कातन आनी कालें कातन तुवें कालें केलें बुर्जी केल्या तांती कितल्या आनी नांव दिलें एग बुर्जी कितें तांतू कितल्या एग कितल्या पियाव कितल्यात टोमॅटो कितल्यात तरणी मिरसांग आलें लसूण आमी सांगची किरलं जाय आमकां कालें कर्ल नाका कर्ल कळटा तुमकां कर्ल म्हळ्यार कालें बायलें कर्ल आमकां किरलं जायचें सार आनी हो जावन आसा सार जेजू थारोक सोमी सोडवंदार मनशाक आसूं ताका सत मानतले ताका स्विकार केल्ले आसूं ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरल्याचो देखून परते सांगायचें पडटा कित्याक म्हळ्यार आमच्या हातूंत भावार्थांत आमी आनी घट नांव देखून देखून सांगलें न्ही हें सत म्हाका 31 वर्सां पयलें म्हाका उगड्यापन जाल्लें त्या सतांत रमलां देखून हांगा कितें वाचलें तुवें सुरवेतान तुमी आयकल्ले सगळे तुमचे सवे जिवे आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवे जियेतेल्यात ताणें आमकां बसयला ते हेंच
ससनीक जिवीत तूं आनी हांव जर तर संवसारांत आसतना बापा सवय पुता सवय आमी जियेता वय जाल्यार सरकारी आमी जियेतल्या हांगा तांकां एक दोन आमी कोणा सांगता जियेता जाल्यार सांता सांतेने सांगता आनी कोणा सांगता कंडी जावन ससना की आमी ही खंय आसा थंयच आसतल्या पूण बाप आनी पूत खंय आसा कितले तुमकां कितले फुट्यान काण बाप खंय आसा सरकार सिंहासनाचेर बस पूत खंय आसा ताच्या उजव्याक पळय मू ते खंडी सरकार आसात मू उरल्या विशयांत खंय आसा गी पवित्र पुस्तकांत उरल्या विशयांत कोण्या विशयांत आसा गी संवसाराक येवन वयर गेल्ल्या विशयांत कोण्या विशयांत आसा कोण्या विशयांत ना हाले सर्गींत हांव देवान आयलो मनशा आपोत एकलो शिवाय कोणूच जुवांसो वांजेला वचो 3 वळतेरा जॉन 3:13 सर्गींत हांव देवान आयलो सर्गींत हांव देवान आयलो मनशा आपोत शिवाय हेर कोणूच सरकी सोडून गेल्लो ना ते बापाच्या आनी पुताच्या एकवटान हांगा आसा जाल्यार शासनाच्या जिवितांत तूं आनी हांव आमी आसतल्या ते सांगता जुवांव हें गरजेचें संवसारांत आसतनाच आमी बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसचें मुखार आयका तुमकां फसयतल्या खातीर हे सगळे हांव तुमकां बरयता आतां फसयतले मेळकाले तुमकां आडवाड दाखयतात हें गरजेचें तें गरजेचें आतां म्हणजे न्ही हें सत तुका मानून घेतल्या उपरांत ह्यो रिती रिवाज्यो हे थोडे सेवाक तुमचेर वत्ताड घालतात हें करा तें करा हें नेसा तें नेसा हें बांदा तें बांदा हें व्हरा तें गरजेचें सांगा कितें गरजेचो सो म्या जेजूचेर विश्वास दवर विश्वास जेजूचेर भावार्थ जेजूचेर भरवोसो जेजूचेर पात्येनी जेजूचेर उरलें खंयच्या आसल्या का घेना भाव ते संवसाराक संबंद जाल्ले मनशांनी केल्ले रिती रिवाज्यो गरजे तांच्या खातीर म्हणटात तुजेर वत्ताड घालच्या खातीर तांच्या सभेंत तुमकां दवरच्या खातीर तांणी सांगिल्ल्या बरी तुमी आयकच्या खातीर कितले जाणां फटोवन पडल्यात कित्याक जाय तेणी फसयलां देखून फसयतल्यांक तुमकां एक कितें तुमकां फसयतल्या खातीर हे सगळे हांव तुमकां बरयता हांव तुमकां सांगता बरयता तुमी ताचे तोंड घेतलेली मागणी तुमचे सवय आसता पर्यान हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना खरेच मागणी म्हळ्यार कितें ते लावणी अभिषेक वो अभिषेक कोण आसो ते लावणी कोणाची मागणी कोणाची पवित्र आत्म्याची मागणी तुमचेर आसा तर त्या लावणी तुमचेर आसा तर तुमी किंचीत सतात आनी पयस वचनात उरलां कितें सरलां बरें बुयसोय न्हय बरें पयलें व्हडलें सरलें काडटा ताज्या उपरांत ताज्या भितर आसल्या बुयसोन्या पातळ सरला आसा तेंय बरें करून बसताना बरें करून गोश्टून काडटात नाल्यार मय पळया म्हणून काजू मय बियेतान मय विंगड करतात त्या मयाक कितें आसा मयक तेंय बरें करून काण मागीर बरो मय मात करतात हें समजता तुमकां आनी जायते फावटी सांगलां दिवडात हांव शिका दिवड कात सोडुल्ली पळयल्या तुमी सोडिल्ल्या उपरांत फाटीं पळयताय म्हजी कात म्हणून म्हजी जात पळयताय त्या प्रमाणे आमकां नाका जाल्यार आमी सोडल्यार मात्र आमी हळू जाता भाव म्हण जेजूचो जेजूच्या एकवटांत आसूंक ना जाल्यार आमकां पळय आमची मोत आमची मनां पुराय कितें करतात गुंडयतात देखून एक जागृतकाय तुका दिल्या ताची मागणीस तुमकां सर्व संगती विशयान शिकयता परच्या एका शिकवण्यात सांगलें मागा पवित्र आत्म्या खातीर मागा त्या लावण्या खातीर मागा त्या पवित्र आत्म्या तुमकां संपूर्ण स्वता वन पावच्या खातीर संपूर्ण स्वता वन पावता खंयचो सेवाक न्ही खरेंच पवित्र आत्मो तुका लाभला तो पवित्र आत्मो तुका संपूर्ण स्वता वन पावयता आनी संपूर्ण सत म्हळ्यार कितें खंय कितें बरें लां तें न्ही संपूर्ण सत बाप संपूर्ण सत पूत संपूर्ण सत देवाचें उतार पवित्र आत्मो हातूं तर्कच ना वाद विवादच ना ती मागणी करी ती फोटकेरी न्हय तर तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे क्रिस्त सवे जियेया कितें शिकयलां क्रिस्त सवे जियेया क्रिस्तांव जावन जियेया क्रिस्त सवे जियेया प्रोटेस्टंट जावन जियेया यहोवा विटनेसाचे जावन जियेया न्यू लायफाचे जावन जियेया या काथोलीक जावन जियेया वय मग तुमकां तें शिकोवण आहे जायत्यांक आमकां तेंच शिकयल्लें करी सभा ही सभा म्हणून करी सभा ही सभा खंयची सभा करी न्ही हांगा कितें सांगलां क्रिस्ता सवें जियेल्यार मात तूं क्रिस्ता सवें आसतलें जेजूनी सांगलां हांव जियेता देखो तुमी जियेतल्या तर जुवांस म्हणजे वचो 14:18 आनी 19 ऐका जॉन 14:18-19 जॉन 14:18-19 हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो संसार म्हाका पळोवचो ना कित्याक तो सरकार सोडून गेला पूण
पूण तुम्ही म्हाका तुम्ही पळयतल्यात म्हाका पळयतल्यात म्हणटा कित्याक हांव जियेता हांव देखून तुमचे थंय पवित्र आत्म्या रुपात जियेता देखून तुम्ही म्हाका पळयतल्यात तुम्ही म्हाका वळखतल्यात तुम्ही म्हाका खरेंच जाणा जातल्यात संवसाराक वळख ना भाव म्हणे न्हू जेजूची क्रिस्त सगळें जियेजे म्हळ्यार अशें तो सारका सोडून घे बापाच्या उज्या बसून आसा पूण ताणें तुका आनी म्हाका आमकां मजत धाडला आनी तो कितें जातलो जुवान संवयला 14 16 आनी 17 तो तुमचे सवय सदांच काळ आसतलो संवसार ताका वळखना तुमी ताका वळखात आतां ऐका तवळ हांव बापा लागीं हांव बापा मागतलो लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवे सदांच काळ रावतलो तुमचे सवय एक दीस रावतलो सदांच काळ रावतलो एक हप्तो रावतलो सदांच काळ रावतलो हा? सदांच काळ रावतलो सदांच काळ रावतलो तसो तो तसो तो सताचो आत्मो सत म्हणल्या बापाचो आत्मो सत म्हणल्या जेजूचो आत्मो आतां पाटी येवन मुखार वास ल्हान भुरग्यानो आतां ताचे सवे तुमी जियोंक जाय तवळ तो प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा ताचे तोंड तुमी लजेन पयस सरच्या हांव बदला ताचे सवय आसा जाल्यार केदाळे तो प्रत्यक्ष जावन दी म्हाका भिरांत ना कित्याक आतां हांवें ताचे सवय तो येता न्ही ताचे सवय आनी म्हाका व्हरता न्ही ताचे सवय हांवें सांगलां लिव विथ क्रायस्ट लिव इन पीस यू वील डाय इन पीस फॉर एवर एंड एवर यू वील बी इन पीस वय मू तशेंच लिव इन क्रायस्ट यू वील डाय इन क्रायस्ट फॉर एवर एंड एवर यू वील बी इन क्रायस्ट जायत्यांक येना ही तयार येना केन्ना येवन दी केन्ना खंयच्या घडी येवन दी भिरांत ना आतां हांव हांगा चवथा दितानाच तो येता या आमी या ती आसून दी हांगा बसून दीत म्हणून आपोवन व्हेल्यार भिरांत ना कित्याक सांग पावल कितें म्हणटा तू रोमा घरान पयल्या पत्रां वचोन 14:8 कितें म्हणटा आनी रोमन्स चॅप्टर 14 आनी वर्स 8 की आमी जियेताव जाल्यार जियेताव जाल्यार ते सोम्या सोम्या खातीर खातीर आमी मोरताव जाल्यार मरताव जाल्यार ते सोम्या सोम्या खातीर खातीर तशें तशें आसता आसता जियेल्यारी जियेल्यारी मेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचीं सोम्याचेंच देखून संवसारान जियेतना तशें जियेचें म्हणटा देवाचे उतर आनी निमाणें वास देव नितिवंत म्हूण देव नितिवंत म्हणून तुमी जाणात जाल्यार नितीन जी येता तो हरी एकलो देवाचो पूत म्हूण तुमकां कळीत आसूंक जाय नितीन जिये देवा सपूत सतान जिये देवा सपूत उजवाडान जिये देवा सपूत वय मग कृपेन जिये देवा सपूत वय की न्ही जेजूक स्विकार करून जिये देवा सपूत जेजूच्या नांवाचे विश्वास दवरून जिये देवा सपूत पवित्र आत्म्यान भरून तूं जिये देवाचो देवाचें सारकें आनी स्वरूप संपूर्ण तरान होगडायल्लें तें परत जोडगे तूं आनी हांव आमी जाता देवाचीं खरीं भुरगीं न्ही रक्त मांसाच्या वडणे वरवीं न्ही मनशाच्या खुशे वरवीं बगार देवा वरवीं ताच्या पुता जेजू क्रिस्त मारिफात आनी तुका आनी म्हाका आमकां कितें केलां परत ताचे सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय त्रेक देवा सवय एकवटायलां देखून आमी क्रिस्ताची म्हणलें उतार सदांच तुज्या मदें आमच्या मतीन दवर न्हू बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियोंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.